जय श्रीराम। आज हाँ तुम्हें मुखार काल जो पंचायत चलो अभियान जला करतालीम कॉन्स्टिट्युएंसी तेजेर जे मेजर जे इशू आ गेलो आनी जे हायलायट करपा सारके इशू आ गेलो हायलायट करपा लागलो। पयलो जो आन आसा तो कालचो जो पळय पंचायत चलो अभियानाक पळय जे फिक्सिंग जाला मॅच फिक्सिंग जाला तेजेर सांगता। जे मिडियावाले येयल्ले पळय न्हू थंय जे मेन करून जे तुगेले हेजे इलेक्ट्रॉनीक मिडियावाले RDX प्रुडंट इन गोवा वास्को ब्रॉडकास्ट आनी जे बाकीचे कोण हेणी पयलीच मॅच फिक्सिंग केली म्हणजे मिटींग चालू जावचे पयलीच ती पळय अभियान गोवा पंचायत चलो अभियाना मिटींग जावचे पयली फिक्सिंग जाली। आनी तेजे नंतर मिटींग चलता आसतनाच जो सुदीन ढवळेकर मिनिस्टर पावर मिनिस्टर येयलो पळय न्हू तोवूय खंय तरी फिक्सिंग जाता आसतना दीस पडलेलो आसा। तो तुमकां जो सायडी व्हिडियो दाखयता पळय न्हू तितून तुमकां दीस पडटले गिरीश पिल्ले उठून उठून तेजे फुड्यान परतें परत तेजे कानाक कितें सांगता पळय न्हू तें तेजेर तुमी चिंतपाचें आनी तो आन्सर कित्याक दिना तेजेर तुमी चिंतपाचें। आतां हें मातशें तुमी बारक्यान पळयात आनी तुमकां आतां हांव मेन सांगता जेन्ना काल हे पंचायत चलो अभियान पळय कुट्टाळे कॉन्स्टिट्युएंसी चालू जालें पळय न्हू तितूक आमी एक आस्त बाळगून गेल्ले की बाबा मिनिस्टर येतलो सुदीन ढवळेकर येता म्हणून आमकां कळ्ळें आनी आमी मोठ्या उमेदीन गेले की बाबा आमकां खंय तरी इंजस्टीस जाता आमगेले सांकवाळे पंचायतीच्यान मेज करून हांव सांकवाळे पंचायती उलयता आनी हे सरकारा कडेन सुद्दां दरबारी पावले सगळे इंजस्टीस जाता म्हणून इंजस्टीस म्हणल्यार जे गांवाचेर म्हाजे पर्सनल कांय ना जे गांवाचो रेवन्यू म्हण नाल्यार फ्रॉड जाता स्कॅम जाता वेगवेगळे इशू आहा हे हांवें सगळे सरकारा मेरेन CMA पदान सगळें पावलेले पूण खंयच्यान तेजें एक्शन जाता तें दिसना। तेन्ना हो येयल नंतर हेजे पर्सनली हांव तेजी कानार घालतलो आनी तो खंय तरी तेजेर एक्शन घेतलो नाल्यार एक्शन घेवपाक सांगतलो ह्या अशें हांव गेल्लो पूण थंय आमकां निराशाच दीस पडली। जे कालचे हायलायट इशू आसा पळय न्हू ते सांग तुमकां कित्याक मिडिया खंय तरी ते दाखोवपाक शकले ना आनी तेंकां दाखोवपा फाटल्यान तेंकां खंय तरी रोखले हे मिडियावाले येयले ते प्रुडंट म्हण RDX नाल्यार इन गोवा बाकीचे। आतां हे तुमचे मुखार नदरे दाखोवपाक कितें जाय की हे जगा फुड्यान पावपाक जाय बाबा हे गोवा पंचायत चलो अभियान जे पळय सरकारान पळय लाबयला हे खाली एक इलेक्शनाचो जुमला तेज्या फुडें कांयच ना। हे लोकांचे प्रश्न सोडोवपाक तर म्हाका दिसना काल जो आमचो मिनिस्टर सुदीन ढवळेकर येयलो कुट्टाळे कॉन्स्टिट्युएंसी ह्या लोकांचे प्रश्न सोडोवपाक हांवें आयलो तो खाली लोकांक खाली आय वॉश करपाक गेल्लो। आतां काल तेजे फुड्याक आमचो आगोस्तीन मोनीस म्हणटा पळय न्हू तेणें एक मेजर प्रश्न मांडलो जो आमच्या फार्मरांचो आशिल्लो शेतकारांचो आशिल्लो आनी हें खाजन लँड आसा पळय न्हू हें सांकवाळे एरियेक आसा जें व्हडलें भायलें इल्लें भायलें खाजन म्हणटा तें। आतां हें मिटींग चालू जाता आसतना सुदीन ढवळेकरान जो नारायण जी नायक म्हणटा पळय न्हू जो एक्स सरपंच आनीक कुट्टाळे कॉन्स्टिट्युएंसीचो 2022 इलेक्शनार रावलेलो BJP कॅन्डिडेट आशिल्लो तेजेर मातशें तेणें गूण गायले आनी जशें जशें हें मोनीजान तेगेलें भांडणी फोडपाक चालू केलें पळय न्हू मिनिस्टरी थंय खंय तरी तटसतालो मागीर शॉक जालो आसतलो। आतां हें नारायणाचें सांग तुका हो नारायण म्हण जी नायक म्हणटा पळय न्हू हो जुवारीचो पयलो एम्प्लॉयी आसा आजून आसा दुसरो तेका BJP तेका वास्को MPDAची जी पळय बॉडी आसा पळय न्हू तेजेर घातलेली आसा। तिसरी जो आसा हेजेर सांकवाळे पंचायतीच्या गार्बेज सुपरवायजराचेर काम करता गार्बेज कलेक्शनाची कमिटी आसा तितून सुपरवायजर गार्बेज कमिटीचो मेंबरूय आसा। दुसरो तो सोशल अँड जस्टीस म्हणून सांकवाळे पंचायतीन कमिटी फॉर्म केल्या तितूंत तो न्याय दिवपाक लागून सांकवाळे कितें इलिगल घडटा तितून न्याय दिवपाक लागून तेका चॅरमॅन केल्ले आसा। आतां तेगेले जे पळय भांडी फोडलो पळय न्हू आगोस्तीन बरें वेवस्थीत फोडलें ना मिनिस्टरा फुड्यान तेणें तेका क्लियर सांगलें हो नारायण जी नायक म्हणटा पळय न्हू आयज आमची शेतांची जी खाजन लँड आसा पळय न्हू तो बुडयता आनी खाली तितल्यान तो नुस्त्या पोसपाक लागून तें बुडयता आनी नुस्त्याचेर जोडपाक लागून बुडयता म्हणून हें तेका तेणें ओपन सांगलें आनी तो नारायण जी नायक थंय प्रेजेंट आशिल्लो पूण मिनिस्टराक तेका विचारपाक तांकलें ना बाबा हें नारायण तूं लोकांची शेताची कित्याक बुडोवन नुस्त्या जोडटा आनी नुस्त्याचें जोडटा लोकांक शेत रोवपाक दिवचें मरे म्हणटा हें सांगपाक तेका तांकलें ना कित्याक तेका खंय तरी तेगेली दोगांची MJP आनी BJP खंय तरी जवळ येयल्या आसा पळय न्हू तें तेका नार्थी तोडपाक नाका आयलें शेतकार थंय शेतां रोयनाले जाता पूण नारायणाक खंय तरी नारायण जी नायकाक जो BJP कुट्टाळे ब्लॉकाचो प्रेजिडेंट आहा तेका खंय तरी सांबाळपाक जाय जाल्यार तेका प्रश्न करपाक तांकलें ना। आतां कालच्या मिटिंगेचो मेन जो हायलायटेड जो ठळक सारको मुद्दा आयलो पळय न्हू तो गिरीश पिल्ले। आतां काल सरपंच जे पळय कुट्टाळे पळय सरपंचान वेलकम स्पीच दिली पळय न्हू थंय त्या वेलकम स्पीचाकच सांगलेलें आसा की सांकवाळचो सरपंच म्हणून आतां सांकवाळचे सरपंच कोण आसा लेडीज आसा बायल मनीस आसा आनीक गिरीश पिल्लेन थंय दाखोवन दिलें की बाबा बायल मनीस आपले फुड्यांक कसलीच तेका आपूण अधिकार दिवपाक शकना म्हणून काल तेणें सिद्धी केलें कित्याक जे बायल मनीचो अधिकार आसा तेणें हिसकावून घेतलेलो आसा आनी हो सांकवाळे पंचायती 2 वर्सां थंय राज चलयता
ही साकोळे पंचायती बायल एक रिजर्व आसा, पूण ती सरपंच रोहिणी तरसकर आसा पळय न्हू, तिका खाली अंगुठा शाप करून दवरलेलो आसा. असले कितें जर एक्टिविटी जाता, बायलांक प्रमोशन जाता, बायलांक फुडें हाडपाचें आसा पळय न्हू, तेका तें जालें नाका. तेजे वांगडा थंय बाकीच्यो दोन बायलो सरपंच आयल्यो, तेणी सुद्दां थंय लोकां फुड्यान येवन आपूण बायल मनीस सरपंचा सिटार बसपाक जाता म्हूण दाखयलें. पूण गिरीश पिलेन जी साकवाळची जी रोहिणी तोरसकर आसा पळय न्हू, तिका असले एक्टिविटीक ताणें खंयच पार्टिसिपेट जावपाक दिलें ना. जे साकवाळचे जे पंचायतीची ग्रामसभा जाता सुद्दां न्हू पळय न्हू, तिका आजून सुद्दां ताणें 2 वर्सां भितर एकय ग्रामसभा दिवपाक घेवपाक दिलें ना. कित्याक तेका बायल मनीस फुडें सरलेली नाका, हें ताणें काल सिद्ध केल्लें दाखयलेलें आसा. आनी आमचो सेंट्रल गव्हर्मेंट मोदी सरकार सांगता की बायलांक फुडें काडपाक आमी जायती स्किमी काडटा, बायलांक फुडें काडपाक आमी रिजर्वेशन करता, पूण हांगा साकवाळे पंचायतीक उलटें जाल्लें आसा. साकवाळे पंचायती हो गिरीश पिल्ले आसा पळय न्हू, तो बायल मनशेक कसोच फुडें वचपाक जायना, ना बायल मनशेक एक्टीव जावपाक दिना, हें काल सिद्ध जाल्लें आसा. आतां हांव येता तो साकवाळचो एक्स सरपंच प्रेमानंद नायक म्हणटा पळय न्हू, तेणें कांय मुद्दे मांडले. हे आतां मेन मेन मुद्दे ते सांगतुका. तेणें एक इश्यू काडलो जवळीकडा फुड्या मिनिस्ट्रा फुड्या, साकवाळची पंचायत घर आजून सुद्दां 2 फावटी फावंडेशन सोडून मोही उदिनून घालून सुद्दां कित्याक जायना, तो एक प्रश्न काडलो. दुसरो प्रश्न काडलो तेन्ना साकवाळ पंचायतीक तिटो तो हें म्हणटा पळय न्हू, सोपो कलेक्शन म्हणटा पळय न्हू, त्यो आजून सुद्दां इतली वर्सां प्रश्न ग्रामसभेक घालून पास करून सुद्दां कित्याक जायना. तिसरो प्रश्न काडलो तेन्ना मेन गार्बेजीत काडलो, आनी गार्बेजी प्रश्नाचेर तेणें इतली तेका पटोवन दिलें, बाबा साकवाळ पंचायती जेन्ना टेंडर जाल्लो आसा, कमी रेटीन कॉन्ट्रेक्टर आसा तो व्हरपाक रेडी आसा, 5-6 लाखां भितर म्हयन्याक सर्वीस करपाक दिवपाक रेडी आसा, पूण आजून सुद्दां पंचायत तेका दिना. आनी ते पंचायतींतल्यान 15-15 लाख म्हयन्याक खाली हे फ्रॉडुलंट हो जो पळय नारायणजी नायक पळय न्हू सुपरवायजर आसा पळय न्हू, तेणें थंय तर कोणाक अपॉयंट केल्ले आसा, तेका पंचायत कोणाक अपॉयंट केल्ले आसा, तेका पंचायतीन होलसेलांक पंचायतीन तिजोरीत दिल्ली आसा, आनी तेजेतल्यान तो पंचायती लुटीत आसा. 15-15 लाख 13 लाखांची म्हयन्याक बिलां पंचायती येतर आसा, आनी एका ह्या बिलांक कोणाची संमती ना, कोणाच्या कडल्यान ऑथॉरिटी कडल्यान अप्रुवल ना, तेन्ना हें कित्याक जायना काय म्हणून विचारलें. तेज्या फुडें तेणें तेका प्रश्न केलो प्रेमानंद नायकान की वास्को जेन्ना दरबार जाल्लो तुगेलो बायणा हितूंक बायणा हॉल आसा तितूंक, त्या दरबाराक तेणें सांगलेलें, हे सुदीन दवळेन सांगलेलें तेका, बाबा आपूण एक विका भितर जाय 8 दिसां भितर तेजो टेंडर करून दाखयता आनी ते कॉन्ट्रेक्टर अपॉयंट करपाक आपूण एस्पोसन दिता म्हणून. आनी तितूंक जो कोण डेप्युटी डायरेक्टर थंय प्रेजेंट आयलो तेणेंय एस्पोसन दिलें की बाबा आपूण एक विका भितर काय 15 दिसां भितर तें क्लियर करता म्हणून. हें तेणें तेका सगळें पटोवन दिलें, पूण ढवळीकरा कडेन तेका प्रेमानंद नायका जो एक सरपंच तेका दिवपाक आन्सर ना जालें. आनी हें फ्रॉड कितें चल्लो पळय न्हू, तेजेरूय तेका ढवळीकराक बाबा पंचायतीक नाल्यार जे पंचायत डिपार्टमेंटचे जे ऑफिसर आयले, ऑफिशियल आयले, तेंकांय विचारपाक दाखले ना बाबा हें कित्याक लावन उरलेलें आसा. म्हणजे ढवळीकरान येवन हांगा दाखयलेलें कितें, हें खाली जुंबलां वो इलेक्शना पुरतो जुंबलां. आन्सर ना जाल्यार तेणें पंचायतीक विचारपाक आयलें, सरपंच म्हणून जो गिरीश पिल्ले थंय प्रेजेंट आयलो तेका विचारपाक जाय आसलें, नाजाल्यार हो जो पळय आशिल्लो हो फाटले दारांतल्यान नाच जालो, हो ऑलिव क्लिंटन वालीस, हो एक नंबर पंचायतीचो डकैती, एक नंबर साकवाळे पंचायती डकैती घालपाक एका मोहीन गुदिनो धाडलेलो आसा. हेका कसलेच ऑथॉरिटी ना थंय साकवाळे पंचायतीची तिजोरीचो चार्ज घेवपाक, नाल्यार पंचायतीची कस्टडीचो चार्ज घेवपाक. हो एक ग्रामसेवक म्हणून साकवाळे पंचायती धाडलेलो आसा, आनी तेणें ग्रामसेवक म्हणून रावपाक आयलो. पूण मिनिस्टर काल सांगता हो म्हाका पयल्यांनी भिलो, म्हाका पयल्यांनी भिला, आनी हो फाटले दारांतल्यान नाच जालो, दिसलो सुद्दां ना थंय. आनी मिनिस्टर सांगता काल लोकांक सांगता बाबा साकवाळे पंचायतीचो सेक्रेटरी ना म्हणून. हांव त्या मिनिस्टराकय काल सांगपाक वतालो, पूण ताणें म्हाका उलोवपाक खंय तरी आडयलें आनी चड उलोवपाक दिलां, कित्याक तेका उठून उठून गिरीश पिल्ले थंय मॅच फिक्सींग करपाक लागलेलो. आनी काल तें सिद्धी जालें की मिनिस्टर सुदीन ढवळीकर म्हणटा पळय न्हू, हो डायरेक्ट ऑन द स्पॉट मॅच फिक्स करपाक शकता, हें काल तेणें प्रूवूय करून दाखयलें. हे मनशाक तेणें प्रश्नय करपाक जाय आसलो, आपोवन हाडून बाबा हें कित्याक लागून जायना, टेंडर कित्याक लागून जायना, सोपा कलेक्शन कित्याक लागून जायना, आनी हे बाकीचे पळय तेणें प्रश्न आयले, पंचायती घराचें काम कित्याक उरलां, हे सगळे प्रश्न करपाक आयले. हे प्रश्न करपाक सरपंचाकय तेका दाखले ना, मिनिस्टरान ना तेका जाप दी म्हणून सांगपाक दाखले ना, नाजाल्यार जे ऑफिशियली थंय पळय कोण प्रेजेंट आयले तेंकांय तेका सांगपाक दाखले ना. म्हागेलो मेन प्रश्न घातलेलो तेजेर येता, हांवें मिनिस्टर कडेन मेन पॉयंट घातलेलो जो साकवाळे पंचायतीच्या एरियाक जो सावरपण म्हणटा पळय न्हू, ती वर्सान वर्स जी डॉमेस्टीक पायपलायन आसा लोकांची, ती वर्सान वर्स जी वयल्यान व्हाळ आसा पळय न्हू, व्हाळांतलें उदक येता आनी तितल्यान कचरा पट्टी सगळीं येता, झाडां येता, आनी तितल्यान ती पायपलायन जी व्हाळां आसा पळय न्हू ती तुटून वयता. आनी हें कितलीशीं वर्सां जालीं वर्सान वर्स तुटता, आनी हेजे हर एक वर्साक म्हाकाच इनिशिएटीव घेवन तें काम करचें पडटा. हांगसरले जे पंच आसा पळय तेंकां हेजे पडलेलेंच ना,
आणि त्याने लोकां खातीर कसले काम केले ना, पण हांवें स्वखर्चान सुद्धा ते पायपलायनी लोकांक घालून लेबर घालून काम केले आहा. इवन जे पीडब्ल्यूडीचे कोण ऑफिसर येयले पळय न्हू, तांकां सुद्धा हांवें पयशे घेवन ते काम करून घेतल्या. पण हे त्याची नदरेक हाडून गेले, कित्याक बाबा हे वर्सान वर्स जाता ताका वन टायम सोल्युशन जावपाक जाय म्हणून. आनी हांवें तेन्ना ते ऑफिशियल कोण येयले पळय न्हू पीडब्ल्यूडीचे उदकाचे डिपार्टमेंटचे, तांकां सांगले बाबा तितून जेन्ना आमगेली दोन लायनी आसात थंय न्हू, ती व्हाळांतली लायन आसा ती डिस्कनेक्ट करा, ती ओल्ड जुनी लायन आसा जी सिमिटाची पायपलायनची लायन आसा, आनी तेज्या वयल्यान जी रस्त्याची लायन गेल्या तेजेर कनेक्ट करा म्हणल्यार तेणी अजून सुद्धा देड वर्स जाले तेजेर काम करपाचे हातीन घेतले ना. ताका लागून हांवें काल तेजे नदरे हाडले आनी तेणे म्हाका काल एश्युरंस दिले, तशें तो ऑफिशियल कोण आसा तेणें एश्युरंस दिले बाबा आमी ते आठ दिसां भितर करता म्हणून. दुसरें सांगलें तें कांय जे आमच्या सावरपणांत इस्कॉल आसा आनी थंय आमच्या एक पोल आसा जो सामको बँड जावन आसा आनी थंय इस्कॉलाची भुरगीं सदां येता वयता रावता आनी त्यो वयली ज्यो तेज्यो ज्यो हायटेन्शन लायन आसा म्हण जावं बाकी लोकल लायन आसा पळय न्हू केन्ना तुटोवन पडपाक शकता, तेजेर रिप्लेसमेंट मागलो ताका. तेणूय तेणें सांगले त्या ऑफिशियलांक सांगलें डायरेक्शन दिलें बाबा हें करून दिया म्हणून. हेंच गेलें जाल्या नंतर ताका आतां मेन पॉयंटाचेर येयलो हांव, जे साकवाळे पंचायतीचो पॉयंट आसा पळय न्हू तेजेर येयलो. ताका हांवें सांगलें बाबा साकवाळे पंचायतीची जुवारी एग्रो कॅमिकल आहा जी आतां पराधीप फॉस्फेट जाल्ली आसा आनी दुसरी आहा ती इंडियन ऑयल टँकींग कंपनी आहा ती आतां इंडियन ऑयल अडानी वेंचर जाल्ली आसा. हेंचे कडेन जवळ जवळ हजारांनी कोटीची पंचायतीक हेणी आसा देणे येवपाचे आहा टॅक्साच्या रुपान येवपाचे आहा. हेजेर कोणूच आजून सुद्दां कॉरस्पॉन्ड करून सुद्दां एक्शन घेयना. हायकोर्टाचे डायरेक्शन आसून सुद्दां बीडीओ डायरेक्टर एक्शन घेयना बाबा तें टॅक्स कलेक्ट करून पंचायती हाडपाक टॅक्स आनी तो रेवन्यू हाडलेलो त्यो लाखांनी रुपया जातले करोडांनी रुपया आसा हे हाडले जाल्यार आमकां डेव्हलपमेंटाक यूज जातले म्हणून. आतां हे जेन्ना सांगता आसतना गिरीश पिल्ले परतो परतो उठून मिनिस्टरा फुड्यान वचपाक लागलो, परतो परतो मिनिस्टरा काना वचून कुच कुच करून सांगपाक लागलो की बाबा हेका नारायणा खंय तरी स्टॉप कर अशें म्हाका दिसता. आपूण तुका अमक्या टॅबलेटी विटामिनाच्यो पावयता विटामीन टॅबलेटी पावयता की नारायणा हे इश्वाचेर तूं उलोवपाक दिना, उलोवपाक दिलें जाल्यार वच खंय तरी सगळे एक्सपोज जातले आनी हे लोकां जना जगा फुड्या हो इश्यू मिडिया मार्फत तसो जे कोण प्रेझेंट आयले तेंचे मात्र पावतलो. पूण हे मिडिया वाल्यांनी हे इश्यूचेर कवरेज करपाचें स्टॉप केलें, कवरेज केलें ना आनी ताका गिरीश पिल्ले मागीर भायर वचून विटामीन एम टॅबलेट दिले हे जे कोण कोण तो प्रुडंट म्हण कोण तो मागीर आर डी एक्स एक जे कोण आयले पळय न्हू तांकां पयलीं भायल्या भर सेटल केलें आनी तेणी हे कवर करपाचे अवॉयड केले. आतां हे जेन्ना इश्यू काडले जाल्यार मिनिस्टरान सांगपाक जाय आसले बाबा हे कोण प्रेझेंट आयले पळय न्हू गिरीश पिल्ले आपूण थंय सरपंच म्हणून येयल्लो ताका भायल्या खुर्चीचे चड उमेद आसा, पूण जो सेक्रेटरी म्हणून नांवान येयलो पळय न्हू हो आतां हॉली क्लिंटन वालीस एंटर पयलींच पळय मारली म्हाका पळोवन हांव कुराशें काडटा म्हण ते कळ्ळें आनी तो पयलोच भिवन पळ काडलो आनी मिनिस्टर वयल्यान सांगता की साकवाळे पंचायतीचो सेक्रेटरी ना म्हणून. आतां जेन्ना मिनिस्टराक जेन्ना खबर आसा हेंच जर हांव मिनिस्टराक दाखोवपाक सोदतालो साकवाळे पंचायतीचो सेक्रेटरी ना जवळ जवळ 14 महिने जाले आनी हो जो चोर मार्गान आयज साकवाळे पंचायती हो येवन लुट्टा आनी हाका कसलोच अधिकार ना आनी तिजोरी खाली करीत आसा तेन्ना हेजेर एक्शन घेवपाक सांगतालो, पूण ताका खंय जावंक ना. आनी हो जुवारी सारकेल्या इंडियन ऑयल टँकिंगा सारकेल्या एनओसी पयशे घेत तेंगेल्यान जंय तेंगेले एसेसमेंट जावपाचे आहा तेंका शोकच नोटीस काडपाक एडवोकेटा कडल्यान पंचायतीन हे घेतलेले ओपिनियन घेतलेले आहा त्या ओपिनियन सुद्दां तेणी कचऱ्या मारलेले आसा. पूण आनी जे थंयचे जे पळय लोकल पंचायत पळय न्हू ते तितल्यान विटामीन एमाचे टॅबलेट करून घेवन मलाय मारीत आसा मजा मारीत आसा, पण थंय जेसीबी घेतला अर्थ मोवर घेतल्या कोणे गाडी घेतल्या कोणे फ्लॅट घेतल्या अशें करून हे पंचायती जो रेवन्यू पावप पळय न्हू ते खंय तरी हाडिना आनी हे ताका हांव दाखोवन सोदतालो. पूण गिरीश पिल्ले परतो परतो उठून ताका सांगता कांदा की सांगता की बाबा हे नारायणा खंय तरी स्टॉप कर म्हणून. आनी लास्टाक मिनिस्टरान ते गिरीश पिल्ले आयकलें कित्याक तो म्हाका सांगपाक लागलो हे इश्यू तुगेले चड इश्यू जातले आपल्याक टायम ना तुगेले कितें आनी ते बरोवन दी नाजाल्यार तुगेले इश्यू हे मेजर इश्यू आसा ते तूं ग्रामसभेक घाल. हांवें ताका इतलें सांगलें बाबा हे ग्रामसभेंतल्यान ती गार्बेजीचो व्हडलो स्कॅम आसा. साकवाळे पंचायती जेन्ना टेंडर जाता आनी तितूंतल्या टेंडराक एकटो कॉन्ट्रेक्टर सांगता बाबा आपूण रेडी आसा तो टेंडर घेवपाक 69 लाख वर्सा आनी साकवाळे पंचायत ताका दिनासतना साकवाळे पंचायत जवळ जवळ आतां 18 महिने 3.5 कोटी म्हणलेले आसा 3.5 कोटी की ताका कोणाची शिमेर ना ताका कोणाची एप्रोल ना. आनी तितूंत हे जो नारायण जी नाका जे गार्बेज सुपरवायजर करून दवरल्या पळय न्हू तो एका पंचायतीची तिजोरी होलसेलाक दिल्ली आसा साकवाळे पंचायतीन होलसेलान दिल्ली आसा तेव कसली बिल घालता ताका कोणाचेच एप्रोल ना कांय ना डायरेक्ट पेमेंट वयता अशें करून हे 3.5 कोटी आयज पंचायतींतल्यान म्हणजे ऑलिव क्लिंटन वालीस म्हणटा पळय न्हू तो लुटीत आसा आनी हेका क्रिमिनल ट्रेसपासाचेर ताका अरेस्ट करपाक जाय पूण ताणें ताका प्रश्न विचारपाचें सोडून दी ताका सरपंचाक विचारला तो वयल्यान म्हाका सांगता हे तुगेले प्रश्न म्हण तो ग्रामसभेक घालपाचे. आतां ताका मिनिस्टराक जावन हे असले पळय हे विपृत बुद्धी दिता हो गिरीश पिल्ले तूं ग्रामसभेक घालपाक जाय म्हणून हे म्हाका दिसना तो मिनिस्टर ताका
आयकता हेजो तो मिनिस्टर कितले खालती पातळीचे वचून फिक्सिंग जाता तो लोकांक काल दीस पडलेले आनी काल लोकूय उलयताले थंय जे मिटींग येयले ते उलयताले की मिनिस्टर बाबा लोकांची घराणे आयकोपाक येवना आनी लोकांक सुटावूय करपाक येवना तो आपल्याले खाली विटामीन एमच कशी गावतली पळय ना ते करपाक येयलो आसा हे काल सिद्ध जाता. आतां तेका प्रश्न म्हागेले जायते आशिल्ले बी डॉक्युमेंट घेवन गेल्लो तेका हांवें सांगले बाबा हेजेर तुवें कितें तरी तोडगा काडपाचो हेजेर एश्युरंस दिवपाचे पूण तेणें म्हागेले जितले प्रश्न साकवाळे पंचायतीचे मारले पळय ना ते एकूय प्रश्नाचे तेणें आन्सर दिल ना तो दिलना ना जाल्यार तो गिरीश पिल्लेकी सांगलेना नाजाल्यार ते पंचायत डिपार्टमेंटाचे ऑफिशियल कोणें जाले पळय ना तेंकां सांगपाक तेका मिनिस्टर सांगला बाबा हेजेर तुमी आन्सर दिया म्हणून हे कोणा कडल्यान आन्सर घालना आनी मिनिस्टरान जे काल हो सुधीर नवळेकरान पळय काल जे पंचायत चलो अभियान दरबारा येयलो पळय न्हू हे तेणें सिद्ध केलें की हे सगळें जुमलात म्हणून आनी हितूंक आपूण आन्सर दिवपाक खंय तरी फाटी उरलो हे लोकांकय कळ्ळें आनी लोकांक जे प्रश्न घालपाचे आयले पळय न्हू ते लोक खंय तरी फाटी रावले कित्याक आमकां हेजे वयल्यान न्याय मेळपाना आनी हेजे वयल्यान अपेक्षाय कांय दवरपाचे ना कित्याक हो पयलोच फिक्सींग जाता म्हणून काल ओपन दीस पडले तेन्ना हांव लोकांक सांगपाक सोदतां हे दरबार बिरबार म्हणटा ते इलेक्शनाचो जुमलावो हे कांय ना आनी दरबार घेवपाची परिस्थिती कित्याक उस्पता जेन्ना पंचायती डिपार्टमेंटा कडेन सगळे ऑफिशियल आहा तेंकां जर रेगुलर तेणी जर इन्स्पेक्शन केलें जाल्यार दरबार घेवपाकूय पडना आनी लोकांची घराणी आयकोपाक पडना आयली कित्याक सगळी वेवस्थीत जाता आयली. आज गिरीश पिल्लेकर ते काल उबो रावन सांगता मिनिस्टर सांगता की पंचायती डिपार्टमेंटा म्हणटा तो आमगेले फायली रिटर्न येता आमचे म्हणपाक पयशे जायते आसा पूण आमगेले कामां घालता ती म्हणपाक लागले कोण तरी आरटीआय एक्टिव्हिस्ट म्हणपाक लागले ऑब्जेक्शन घालता आनी डिपार्टमेंटाचे ऑफिशियल आहा ते म्हणपाक लागले आमगेले रिजेक्ट करून धाडलेले फायली रिजेक्ट करून येता. हांव तेका सांगपाक सोदतां मिनिस्टराक कळपाक जाय रिजेक्ट जाता हे जर खंय तरी इलिगलिटी आसा इलिगलिटी आसली शिवाय रिजेक्ट जावपाक शकना नाजाल्यार तर इनकम्प्लीट डॉक्युमेंट आसतले नाजाल्यार ते फ्रॉड आसतले आनी अशी फ्रॉड बील घालून साकवाळे पंचायतीन जर भरपूर भरमसाट लुटलेले आसा. आतांचे लेटस्ट एग्जाम्पल आसा 23.5 लाख रुपये तेणी बस स्टॉप रिपेर आनीक रिटेनिंग वॉला नांवान खाल्लेलो हेका कोणाचेच टेंडर ना. आतां तो म्हणटा आमकां कामां आडयता हांव ते गिरीश पिल्ले सांगपाक सोदतां तुमगेली कामां आडयता म्हूण सांगता पळय न्हू तुमकां कोणें प्रोपोजल धाडपाक जाल्या तुमी सांगता मरे आयज आमकां प्रोपोजल धाडनासतना काम करपाक जाय म्हणून तुमी प्रूव केलें मरे हे 23 लाख कोणाच्या अप्रुवलान तुमी म्हणलें कोणाचे अप्रुवल घेतले तुम्ही काम म्हणपाक कोणा कडेन टेंडर केलं काय ना आणि ही काम करपाक ॲक्टिव्हिस आडयताक तिवूय त्याच प्रमाणात करा मरे तुमकां जर इतलो पॉवर आसा करपाक तर तिवूय काम करून दाखोवपाक तुवें ते मिनिस्टर सांगपाक गरज आयली बाबा आमकां इतलो पॉवर आसा आमी पंचायती तिजोरी कशी लुटपाक शकता ही फेक बिलाचे तुमगेले हे राजकारण जाल्या पळय न्हू हे ढवळीकाराक हांवें पूर्ण दाखोवपाक प्रयत्न केलो पूण तो खंय तरी हे मॅच फिक्सिंगाक बळी पडलो आनी हे आयकून घेवपाक ताका तांकलें ना आनी तेजे ताका एश्युरंस दिवपाक तांकले ना नाजाल्यार आपूण ऑफिसरांक डायरेक्शन दिवपाक शकले ना बाबा तेजे तुमी एक्शन घेवन ताका रिपोर्ट करचो म्हणून नाजाल्यार आपल्याक करचो म्हणून हे खंय तरी जालें ना आनी हे मिडियान वाल्यांनी सगळ्यांनी हे प्रेजेंट आयले पळय न्हू जे प्रुडंट म्हण मागीर तुगेले इन गोवा म्हण RTX म्हण हेणी खंय तरी मॅच फिक्सिंग केल्ल्याचो हो काल ओपन क्लियर जाल्ले आसा तेन्ना हेजे फुडें लोकांचे जर इश्यू तुमी घेतले जाल्यार बरें मनान येवचें आनी लोकांक बरें मनान आपयचें जाल्यार तुमी लोकांचे इश्यू सॉर्ट आवट करपाक येता इलेक्शन जुमला घेवन तुमी लोकां फुडें येयले जाल्यार तुमकांच बॅक फायर जातलें तेन्ना हेजेर विचार कर मेजर इश्यू आसा तेतून ग्रामसभे घाल हांवें तेका इतलें सांगलें बाबा हे ग्रामसभेंतल्यान इश्यू जावन गेल्ले आसा आनी हे 1999 चल्लेले हे टॅक्साचे फ्रॉडाची इश्यू आसा पळय 1999 चल्लेलें आसा आनी ताका इतलेंय दाखोवन दिलें हांवें बाबा हेजेर येयलेले सेक्रेटरी पळय येता पळय न्हू हे कलेक्ट करपाक तांकां काडटा आनी ट्रान्सफर करता पूण हे तांकां कोण तर तेंचे गॉड फादर आसा पळय न्हू तेंकांय जालें ना कित्याक तेंका विटामीन एमाची मलाय पावत आसता आसतले ताका लागून हें करपाक नाका आनी हितूंक गिरीश पिल्लेन मेन आडखळी आसलेले आसा ते गिरीश पिल्लेन हे टॅक्स घेवपाचे सगळे प्रोसिजर करता पळय न्हू ते सेक्रेटरी तो करपाक दिनालो तो मदीं तितूंक आपूण तेंगेले ऑथॉरिटीक आपूण इंटरफेर जावपाक लागले सेक्रेटरीची जी ऑथॉरिटी आसा पावर आसा तितूंत आपूण इंटरफेर जावपाक लागलो आनी इन्स्पेक्शन काडलेली स्टॉप करपाक लागलो पूण तेज्या पयलीं जो गोल्ड मॅन भांगरकार म्हणून रमकांत आयलो पळय न्हू तेजेर प्रेशर हाडून हांवें इन्स्पेक्शन करून घेतलेले आनी तितूंत तेणें एडमिटूय केले जुवारी आनी कोण बीड्स पिलांनी बाकी जेडा हॉटेल हे आमकां एक्टिव्हिस्टान नारायण नायकान दाखोवन दिले आनी आमचे दोळ उक्ते जाले तेन्ना हे टॅक्स आमकां येवपाक जाय म्हणून तेणें एडमीट केले आनी ते एडमीट तेणें सगळ्याक जे जुवारीचे ऑफिशियल इन्स्पेक्शनाक गेल्ले कडेन केल्ले आनी थंय इन्स्पेक्शन जालें जवळ जवळ 200 स्ट्रक्चर तेंगे आयडेंटिफाय करून मेजरमेंट जाले इन प्रेजन्स ऑफ जुवारीचे कंपनीचे जे कोण ऑफिशियल डिप्लॉय केले पळय तेंचे प्रेजन्स हे सगळें जाल्लें पूण तेजे उपरांत गिरीश पिल्लेन कितें केलें हे सगळें धापपाचे प्रयत्न केला
तें टॅक्स हाडपाची खंय तयारी जाली ना तेणें. आनी जुवारीन आमकां बरोवन दिलें पंचायतीन, बाबा तुमी जें एसेसमेंट केला पळय न्हू, मेजरमेंट केला आमच्या स्ट्रक्चराचें, आमचे कडेन खाली एकाचेच आमचे कडेन टॅक्स भरता आमी, तेवूय मानतात. आनी जी बाकी तेंगेले हावजींग कॉलनी म्हण, तेंगे स्टाफाची बाकीची जी स्ट्रक्चर वेगवेगळी आसा, गुदा म्हण, हेजी ते टॅक्स भरना म्हण तेवूय मानता. तेणी सांगले कितें, पळय ज्या प्रमाणे तुमी पळय इन्स्पेक्शन करून आमचे मेजरमेंट केला पळय न्हू, आमकां तुमी डिमांड नोट धाडचो, आमी अवश्य ते पयशे भरता म्हण, केन्नाच्यान भरपा जाय पळय तेन्नाच्या आमी भरपा रेडी आसा. पूण इतली सांगून सुद्दां हो गिरीश पिल्ले ते पयशे घेवपाक सोदिना, हे काल मिनिस्टराच्या दोळ्यांक दाखोवपाक तयार केले, सगळे उक्ती करपाक गेले वीथ डॉक्युमेंट, पूण मिनिस्टर हे आयकून घेवपाक तयार ना जालो. कित्याक तेज्या पयलीं तेका गिरीश पिल्ल्यान थंय थंय फिक्सिंग केलें म्हणून हे लोकांक ओपनली काल दाखोवन दिले. पॉयंटाचे येता, जे जुवारी नगर चार पेट्रोल पंप आसा, ह्या चारय पेट्रोल पंपां भितर एकटोय पेट्रोल पंप आलो साकवाळे पंचायती हाऊस टॅक्सी भरिना ना ट्रेड टॅक्सी भरिना. हे पंचायतीन एका दिल्ले आसा, एसेंब्लीक एलएक्यूचो आन्सर आसा. दुसरो आसा साकवाळे पंचायती एएचएन नंबर जवळ जवळ 2000 दिल्ले आसा विदाउट पंचायत रेजुल्युशन, कांय नासतना इलिगली दिल्ले आसा. आतां हे प्रश्न हांवें कित्याक तेजे नजरे हाडले, की बाबा हेजेर खंय तर तो तेंचे आन्सर मागतलो म्हणून, पूण तो आन्सर मागपाचे सोडून दी वयल्या, तो म्हाका सांगता तुगेले कितें चड जाता म्हणपाक लागलो प्रश्न म्हणपाक लागलो, तुगेले बरोवन दी इतलो टायम म्हणपाक लागलो आन्सर करपाक ना. तेणें ते सरपंचाक विचारपाक आयिल्ले, बाबा हें कितें तुमगेलें इलिगल जाल्लें, हें विचारना. ते सेक्रेटरी जर पळ मारली, जे गव्हर्मेंटाचे जे पंचायत डिपार्टमेंटचे ऑफिशियल आहात तेकाय विचारना. म्हणजे हें दाखोवन सिद्ध करता की तूं जो सुदीन ढवळीकर येयलो पळय न्हू, तो खाली जुमलाबाज करपाक आयिल्लो, लोकांचे इश्यू सॉर्ट आवट करपाक येवन आयिल्लो. तेज्या फुडें येता आतां, तेका हांवें सांगलें, बाबा साकवाळे पंचायतीन जवळ जवळ एडवोकेट अपॉयंट केल्लो आसा, जेलर डिसोजा म्हणटा पळय न्हू, तेजे कडल्यान कसलेच तरेची कॉरस्पॉन्डन्स जाल्ली ना. हे मेन करपाक येता, तेजे कोटेशन घेतलेलें ना, तेजे कडल्यान टर्म कंडिशन घेतलें ना, तेका अपॉयंट करपाक गव्हर्मेंटा कडेन अप्रुवल ना. आनी हे सगळें नासतना जवळ जवळ आयज तेगेले एका वर्सा भितर 70 लाखांचे बील पावलेले पंचायती, आनी तितूंत हे ओन्ली क्लिंटन वालिसान 70 लाखां भितरल्यान पार्ट पेमेंटूय जाल्लो आसा. ते कोणाचोच ऑथॉरिटी अप्रुवल नासतना, आनी हो मेन म्हणल्यार सेक्रेटरी न्हू, हेणें ग्रामसेवक जावन सेक्रेटरीचो डेजिग्नेशनाचो मिसयूज केल्लो आसा. आनी हे सरकाराचे नजरेक हाडून दिले, सीएमाचे नजरेक हाडून दिला, सगळ्यांची नजरे हाडून दिवन एक्शन घेले म्हणून आयज हांव तेजे फुडें सांगपाक गेलो. पूण तो म्हागेले ते आयकून घेता आनी तेंकां प्रश्न करिना. हितूंतल्यान कितें दाखोवन दिता की मिनिस्टर सॉर्ट आवट करपाक येवन आयलो, मिनिस्टर खाली आपल्याले विटामीन एम कशी वाडटली पळय टॅबलेटी, आनी आपूण कसो फुडें वाडटलो हें करपाक येयलो अशें सिद्ध जाता. तेज्या फुडें येता आतां, तेका सांगलें पंचायती साकवाळे पंचायती जवळ जवळ 7 ते 8 टेम्पररी स्टाफ गेल्ल्या, हेका कोणाचेच ऑथॉरिटीचें अप्रुवल नाशिल्लें, आनी कोणाचें अप्रुवल घेवकी ना. आनी गिरीश पिल्ल्यान आनी जे बाकी तेगे टीम आसा पळय न्हू, तेणी तेंकां कसलेच प्रोसिजर करिनासतना इलिगली आपल्या ज्या मर्जी दिसता पळय तेंकां घेतलेल्या, आनी जी एप्लिकेशन इनवायट केल्ली पळय तेंकां कोणाक घेतली ना, आनी तेंची इंटरव्यू जाली ना. हेणी आनी घेतली ती घेतली, आपल्याक जाय ती तेंकां पे स्केल फिक्स केली, जे पे स्केल गव्हर्मेंटाचे आसा पळय तेजे प्रमाणे खंयच ना. आनी हांकां हे लाखांनी पयशे आयत पंचायती आमच्या टॅक्स पेयरांचे पयशे आयत तेंकां घालचो, आनी हे गव्हर्मेंटा फुडें आजून सुद्दां प्रपोजलूय पावना बाबा अप्रुवल जालो म्हणून, हे खंयच ना. हें तेका दाखोवपाक प्रयत्न केला हांवें. तेज्या फुडें तेका दाखयले साकवाळे जे शेल्टर होम मारलेले आसा जुवारी नगराक, तो इश्यू हांवें हाडलो तेजे नजरेक. थंय म्हणलें साकवाळे ते जुवारी नगर शेल्टर होमांतल्यान इनकम जनरेट जाता, जे ते भाड्याक दितात, तितूंत लग्न जाता, कोणाले बर्थडे जाता, कोणाले बर्थडे पार्टी जाता, वेगवेगळे इश्यू चलता थंय, आनी तितल्यान इनकम जनरेट जाता. हो इनकम जाता तो खंयच्याच अकाउंटांत वचून म्हण तेजे नजरेक हाडून दिवपाचो प्रयत्न केला हांवें. आनी हो लाखांनी रुपया जवळ जवळ आतां 2 वर्सां जाली, तितून लाखांनी रुपयांचो इनकम जनरेट जाता. आनी हितूंतल्यान ज्या पंचायतीन कोण सेक्रेटरी आसा म्हण, सरपंच म्हण, नाल्यार तो हरीश खादर, हे पयशे खातात. आनी तेजो जो चॅरमॅन जाल्लो आसा तो आमचो आयज लोकल एमएलए आतोनवाद जाल्लो आसा, हें तेजे नजरेक हाडून दिले. आनी तेका इतलेंय सांगलें, बाबा हे जो पयशे येतात पळय न्हू साकवाळे पंचायतीच्या एकाउंटाक येना, नाजाल्यार तो आतोनवाद चॅरमॅन जाला पळय न्हू, ते संस्थे भितर ते डिपोर्ट जायना. आतां हो खंय गेलो तेजेर इन्क्वायरी करची म्हणली, आनी तेजेर इन्क्वायरी करपाक सोदीन तो. म्हणजे हे कितें प्रश्न काडलेले फाटी गिरीश पिल्ले उठून तेजे कांदा वचून सांगता, तुमकां तो सायडी व्हिडियो दाखयले पळय तितून दीस पडटले कशे प्रमाणान ते मॅक्स फिक्सिंग काल पळय जाले पळय न्हू, ते दीस पडटले. आनी हे मेजर इश्यू हांवें जेन्ना काडले तेन्ना खंयच्यानूच हे रिपोर्टर जे पळय मिडिया इलेक्ट्रॉनिक मिडिया येयले पळय न्हू, हे कवर करपाक तयार ना जाले. कित्याक तेंकां पयलींच मॅक्स फिक्सिंग जाली, तेंगेलो व्हिडियो तेंकां पावलेलो आसा, आनी तेंकां एनोलोपूय पावली. आनी हे नारायणान जे मेजर इश्यू मांडलेले पळय न्हू, जे जनिताचे, तेंकां कवर करपाक खंयच थांबले ना. तेज्या फुडें तेका हांवें सांगलें, बाबा साकवाळे पंचायती जे टीपीडी प्लांट घातलेलो आसा जो गार्बेजींतल्यान पावर जनरेट करता म्हणटालो, हो मोहीन गुजीन सांगतालो पंचायत मिनिस्टर,
तो सांगतालो पावर जनरेट जातलो आनी तितल्यान लायट आमी विकतले तितल्यान पयशे जनरेट जातले. तेज्या पयली ताणें एक चेंबरा मिटींग घेतली तेगेल्या तितू सांगलें ताणें गॅस जनरेट जातली ती गॅस जनरेट जातली ती आमी थंय एलआयजी कॉलनी आसा तेंकां सप्लाय करतले म्हूण तितूंतल्यान कितें तरी उत्पन्न जातलें पंचायतीक. पूण आयज अशें दिसून येयल्लें आसा ते पावर जनरेटर ना आनी तितून गॅसय ना. तो जो टीपीडी प्लांट घातलेलो पळय न्हू तो इनोवेटीव वा वेस्ट एड मॅनेजमेंट म्हणटा पळय न्हू तो आयज लुटीत आसा. जवळ जवळ 3.5 कोटी तेका त्या प्लांटाचे नांवान पावलेले आसा आनी तितूंतल्यान इनकम कांयच ना झिरो आनी तितून प्रोडक्शनय कांय ना आनी पंचायत तेका आजून सुद्दां मेंटेनन्स कॉस्ट दितर आसा म्हयन्या म्हयन्या जवळ जवळ 6 लाख रुपया तेका 6 ते 5 लाख रुपया तेका म्हयन्या वयता हे कसले अननेसेसरी हितूंतल्यान वयता. दुसरें सांगलें कांय सांकवाळे पंचायतीक गार्बेजीचो व्हडलो स्कॅम आसा. सांकवाळे पंचायत